नमस्कार. परत एक नवी अपडेट घेऊन आम्ही तुमच्या समोर येलेले असा. ही नवी अपडेट सध्या अशा तरेन असा की कुंभारवाडो, साळप्या, धुलेर, म्हापसा हांगासर सिवरेज उदक सोपटीक टँकाचे जे उदक आसा ते ह्या रस्त्याचेर व्हावत आसा. हांगासरले जे लोकल लोक आसात त्यांच्यानी बऱ्योचशो कंप्लेनी हाय ऑथॉरिटी घातलेली आसा. त्यांच्यानी पयलींची कंप्लेन घातलेली आसा ती त्यांच्यानी हेल्थाक घातलेली आसा. त्याच्या उपरांत पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घातलेली आसा. त्याच्या उपरांत त्यांच्यानी मेन जी कंप्लेन घातल्या ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी घातलेली आसा. पूण म्हापसा म्युनिसिपालिटीन अजून हेचेर काय एक्शन घेवंक ना. सध्या इतली वायट परिस्थिती हांगासर जाल्ली आसा की हांगासरलो जो वास आसा, जो सोपटीक टँकाचो जे उदक व्हांवता तो हांगासर सोसूंक जायना. हांगासरले जे लोकल लोक जे आसात ते हो रस्तो सदांच यूज करतात. पूण जर हांगासरल्यान जर चलोन वयतले जाल्यार पांय घालपाची परिस्थिती जाल्ली ना. सध्या इतली वायट परिस्थिती सध्या हांगासर जाल्ली आसा की ह्या रस्त्याचेर जे उदक व्हांवता तेजे शेळो जाल्लो आसा. किडे हांगासर जमा जाल्ले आसा आनी इतले वयतले जाल्यार नाकाक धरून खंय तरी हांगासरल्यान वयचें पडटा. इतली वायट परिस्थिती सध्या हांगासर जाल्ली आसा. पूण खंयची कन्सर्न ऑथॉरिटी सध्या एक्शन घेयना. त्यांचे थळाव्या लोकांचे इतले म्हणणे आसा की सध्या आता पावसाळो लागीं येयलेलो आसा आनी पावसाळो लागीं येयल्या कारणान कितेंय जावं शकता. सध्या डेंगू मलेरिया पसरूंक शकता. इतली वायट परिस्थिती सध्या जाल्ली आसा. हो लोक सध्या इतलो भियेल्लो आसा. त्यांच्यानी कन्सर्न ऑथॉरिटीक सांगल्यार की तुम्ही जाता तितल्या बेगिना एक्शन घेया आनी हे जे सोपटीक टँकाचे जे उदक आसा ते जाता तितल्या बेगिना बंद करचे अशें हांगासरले जे लोकल लोकांची मागणी आसा. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत दित रावतले. पळयत राहा तुम्ही इन गोवा खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे, म्हापशेच्यान.